कॉकरोच. कॉकरोचाक वळखता तुमी? कॉकरोच दिसती पडल्यार कितें कोत्ता कॉकरोचाक? कॉकरोच म्हणल्यार झोल्लो. हांव जाल्यार झोल्लो दिसती पडलो जाल्यार हूंय आहा तेका जोतें घेवन मारपाक वयता. पूण कालच्या दिसाक आमच्या किचनान एक कॉकरोच दिसती पडलो. जोतें काडून तेका मारपाचो म्हजेर वेळ आयलोलो सदांचे भाशेन. मागीर अकस्मात हांवें पळयलें आमच्या थिंगा एका कोणशाक उश्टें पडलेलें आसा आनी तें कुसलां आनी देखून कॉकरोच आयला. मागीर हांवें चिंतलें आतां कितें करपाचें? कॉकरोचाक मारपाचो काय उश्टें जें कुसलां तें काडपाचें? कितें करपाचें? उश्टें आहा तें काडल्यार कॉकरोच येवचो नासलो. आनी सोशल मिडियाचेर ह्या दिसांनी कॉकरोच ट्रेंडींग जाल्लो आहा. हांव नाका तुमी सोशल मिडियाचेर पळयला जाल्यार कॉकरोच ट्रेंडींग. आनी तो कॉकरोच ताचे विशीं कोणें एक बरीशी सेंटेन्स म्हणली. कॉकरोच जरी तर आसा आनी सिस्टम रॉटन जाला जाल्यार कॉकरोचाचो कसलो गुन्यांव? सिस्टम रॉटन हो गया है तो कॉकरोच की क्या गलती? सिस्टमूच बदलूंक नाका. सिस्टमूच जो रॉटन जाला तो सारको करपाक नाका. सिस्टमाचो गुन्यांव न्हू. आनी देखून हांवें देर उगडलें आनी कॉकरोचाक मारचे सुवातेर तेका धांवडायलो. भितर किचनाक दवरूंक ना तेका. देर उगडलें, दुसरें देर उगडलें, तेका भायर गेलो. तो बाबडो गेलो. आयज कॉकरोच ट्रेंड जाला आनी जेनझी, आयची जेनझी जेनरेशन झेड आयज उठलेले आसात. नीट एग्जाम जी लीक जाल्ली, भुरग्यांनी आपलो जीव सोंपयलो. ही एग्जाम आन्सर केल्ली, आपण पास जातले, बरे मार्क्स पडल्यात आनी खुशाल आहली. अकस्मात नीट पेपर लीक जालो म्हण कळ्ळें, एग्जाम कॅन्सील केली, भुरग्यांनी जीव सोंपयला. आनी देखून आयज हें जनरेशन, जे जनरेशनान ही एग्जामी लागतात आनी प्रशासन एके भाशेन कुसलां रॉटन जाल्लें आहा. देखून ते उलोवपाक लागले आनी उलयता देखून तांकां धरले, थोड्यांक जेलीन घातले, बंद केले. आमच्या देशांतलो एक जस्टीस ह्याच भुरग्यांक कॉकरोच म्हणपाक पावलो, पॅरासायट्स म्हणपाक लागलो. आनी देखूनच ही आयची भुरगीं, ही आयची तरणाटी पिळगा एके भाशेन हें काळजाक दूख घेवन न्हय, पूण जें कितें हो CJN म्हणलें तांकां कॉकरोच आनी पॅरासायट्स, तेंच घेवन तांणी म्हणलें बरें चल आमी सगळे कॉकरोच. आनी कॉकरोच कित्याक जाल्यात? कित्याक घाण पडल्या सगळी, कुसलां सगळें, सिस्टम कुसला, देखून कॉकरोच जाल्यात. आनी देखून आतां आयज कॉकरोच बोवाळ मारता. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपाच्या संदर्भान हें कित्याक लागता? हिंगा एकलो कॉकरोच दिसती पडटा, तेचें नांव पावलू. पावलूक धरून हाडलो आनी पावलूचेर जायतीं कंप्लेन्स. आनी सगळीं कंप्लेन्स कसली हें जाणा जावपाक आयच्या पयल्या वाचपान धोरणदुतांच्या इतिहासान आमी आयकलां तशें सरदारान हे जुदेव लोक जे आसात ते पावलूचेर कसलो आरोप घालतात, कितें केलां ताणें हें जाणा जावचे पासत सेनाद्रीन आपयलो. म्हणल्यार तांची सभा आपयली, महासभा आपयली आनी तांचे लागीं उलोवपाक. आयज असलीं कंप्लेनां बेश्टे कोण कोण उठ्ठात आनी घालतात. स्वप्नेश शेर्लेकर हें नांव आमी आयकलां. आमच्या गोंयचे पासत जाय तो झुजता. सर्वान कारापूर ह्या दिसांनी 45 days जाले, 45 दीस थिंगासरलो लोक, थिंगाच्यो बायलो भोव करून आजून पासून रस्त्यार बसून आसात. आपल्या गांवच्या अस्तित्वा पासत जो लोदा प्रोजेक्ट येता तो काडून उडय म्हण आपल्या गांवचो बरो व्हडलोसो प्रोजेक्ट. आनी ह्या पासत जे प्रशासन आसा ताचेर हो भाव स्वप्नेश उलयलो. आनी देखून आतां तांचे कार्यकर्ते, तांचे सपोर्टर सगळे कडेन कंप्लेन घालपाक लागलेले आसात, फिर्यादी सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर. तेंच आदीं जातालें तेंच, नवें न्हू. सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर जे कोण स्वत उलयतात तांचेर कंप्लेन घाल, ताका बंद कर. हें करपाचें
हें चल्लां तशेंच पावलूचेरूय जाल्लें तेन्ना. हें नवें न्हू, आतां कितें जाता तें नवें न्हू. पावलूचेर असलीं कंप्लेनां घाल, ताका बंद कर, ताका भायर घाल, ताका मार, ताका पनिशमेंट दी, हे जुदेव लोक. आनी ह्या जुदेव लोकां मदें हें आदीं बरयल्लें, आतां न्हू, 2 पक्ष आसात, पार्टीज. आयज आमच्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसात. एक पार्टी येता, आतां कॉक्रोच पार्टी भायर सरल्या, आनीक एक पार्टी कॉक्रोच जनता पार्टी. हे जुदेव लोक आहले तातूंत सादुकी आनी फारिजेव 2 पक्ष. आनी दोनूय पक्ष पावलूचेर आड, कित्याक पावलू तांचेर आड उलयता, वो तांकां सांगता जेजू क्रिस्ताक मारला ते तुमी वायट केलां, तुमी समजोंक ना सारके, आनी ह्या पासत मन बदलूंक जाय, तुमी स्नान घेवपाक जाय, कित्याक देव सगल्यांक सांबाळटा, राखता, बक्षिता. आनी हो संदेश साल्वार जावपाचो जो पावलू दितालो, तो साल्वार जावपाचो संदेश दिता आसतना आपणाक ब्लेम करतात. अशें म्हण सादुकी तशेंच फारिजेव दोगूय जाण समजताले, घायलें कंप्लेन, घाल ताका, बंद कर, उलोवपाक दिनाका. सरदारान जेन्ना तांकां मुखार हाडले, त्याच पक्षा मदें फूट पडली, कित्याक एक पक्ष पुनर्जीवनपणाचेर स्वत मानता, दुसरो आसा तो मानिना. आनी देखूनच पावलून म्हणलें, हांव एक पक्षांतलोच, हांव फारिजेव, हांव हें शिकलां. आनी तेन्ना त्या पक्षा मदें डिविजन जालें, कित्याक तो कितें उलयता तो आमकां जाय तें उलयता. म्हणल्यार पुनर्जीवनपण आसा, जेजू पुनर्जीवन जाला, आनी तो पुनर्जीवन जाला देखून आमकां तो सोडयता, तो आमचो सोडवणदार. हें थोड्यांनी थंयच मानून घेतलें. देव करता ती वाट. आयजूय आमकां दिसती पडटा भाव भयणीनो, जे कोण फुटी घालपाक सोदतात तांचे मदें फुटी पडपाक लागलेल्यो आसात. आमची मागणी चालूच आसात, आनी आमची मागणी चालूच आसपाक जाय. गोंयकारांची मागणी आयज चालूच आसपाक जाय बो करून, कित्याक गोंयकारां मदें जी झगडीं फुटी घालपाक बो करून आयज धर्माच्या नांवान, आनी नॉर्थ आनी सावथ, आनीक मागीर हांव ह्या समाजांतलो, हांव त्या समाजांतलो, हे समाज, धर्म आनी वेगवेगळ्यो वस्तू घेवन आमचे मदें फुटी घालपाक जो चल्लेल्यो आसात, हांव भायलो तूं भितरलो, आयज तांचेच मदें फुटी पडपाक लागलेल्यो आसात. दिसती पडटा आमकां गॉड इज एट वर्क. देव आपलें काम करता. आमची मागणी आयकता देव. जायते फावटी आमकां दिसता आमी कितलें मागता देवा लागीं आनी देव आमचें आयकना. आयचो जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. 15वें स्तोत्र 15 Psalm 15. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. हे मागणें आमी दिसाच्या दिसाक कोत्ता. ताच्या शरणाक येवपाक म्हणल्यार देवाच्या पांयाशी येवपाक एकदम भोव गरजेचें. आनी तेन्ना आमकां ताची राखण, ताची सुरक्षा मेळटली. ही सुरक्षा आमकां मेळचे पासत जे कोण चुकी करता, जे कोण वांकडे आसात, जे कोण फुटी घालता, तांकां सगल्यांक देव जाग्यार घालतलो. आमी मागण्यांत थीर रावपाक गरज. खंयच्याय धर्माची जावं, मागण्यांत देवाशी येवंक आनी एक रावंक एकदम गरजेचें. आनी हें जेजून मागणें केलां, ती सगोट एक जावं. हांव मागणें करता तें फकत हांचेच पासत न्हय, म्हणल्यार जे कोण म्हजो पाटलाव करता तितल्यांचोच न्हय, जे कोणाक हांवें विचून काडल्यात आपोस्तल कशे तितल्यांचेच पासत न्हय. ह्या दिसांनी आमी आयकता जेजूचे मागण्याचेर आमी नियाळ करता. जेजून मागलां, एक भाग घेवन मागता. आयज जेजूचे मागणें आनीक मातशें मुखार वेता. ते हांचेच पासत न्हय, पूण हांच्या उतरा वरवीं जो कोण विस्वास ठेवता, हांच्या उतरा वरवीं जे कोण म्हाका मानून घेतात तांचेय पासत. आनी मागणें सादें, ती सगोट एक जावं. तांचे मदें फुटी आसच्यो न्हय, तांचे मदें असले पक्ष जावचे न्हय, तांचे मदें एकामेकाचेर नाका जाल्ल्यो फिर्यादी मारून केस्तांवां जावची न्हय. धर्माच्या नांवान तांचे मदें केस्तांवां जावची न्हय. जेजून हें मागणें आमचे पासत केलां भाव भयणीनो. आनी हें मागणें जरी तर आमचे पासत केलां, त्या मागण्याक एक बेज आहा. आनी तो बेज म्हणल्यार देवाचो मोग. प्रमाणीक देवा, तुवें म्हजो मोग केलाय, देखून हांवें तुका ओळखून घेतला. संवसारान तुका आजून ओळखून घेवंक ना, पूण तांच्या आपोस्तलांच्या वरवीं, तांच्या उतरा वरवीं
जायत्यांनी मानून घेतला आनी ताणी म्हजो मोग केला, ताणी म्हाका मानून घेतला, ताणी तुका मानून घेतला, देखून तूं जो मोग करता म्हजो तोच मोग तुवें तांचो केला आनी हांवूय सदांच तांचे बरोबर आसा. भयणीनो, ही उतरां जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांतलीं जायतीं ती उतरां घुसपा गुंदळ कसो दिसता सारकीं जरी तर वाचना जाल्यार. बरे भशेन जरी तर घोस्तान वाचलें, परतून परतून वाचलें आनी समजूंक प्रयत्न केलो जाल्यार हें जेजूचें मागणें आमकां समजता. तर असल्या संदर्भान जें कितें कुसललें आसा आमचे भितर, जी कितें घाण पडलेली आसा आमच्या प्रशासनान आनी आमच्या जण एकल्याच्या वेव्हारान, तें सारकें जायत जाल्यार कॉक्रोच जावचें ना, पाड जावचें ना, बरें आसा तें जातलें. ह्या पासत जशें हांवें राती केलें तशें म्हाका दिसता सगल्यांनी करपाक जाय. आयज आमच्या प्रशासनान तें करपाक जाय. जे सरदार आसात आमचे विचून काडलेले, जांकां पदवी दिल्ली आसा, आमचे पुलीस आसात, आमचे कोर्ट्स आसात, आमचो सरकार आसा, तांणी आयज हें करपाचें. म्हणल्यार जोतें घेवन कॉक्रोचाक मारपाक वचपाचें न्हू. त्या बगर जें कुसललें आसा आमच्या कुजनांनी, जें कितें कुसललें आसा आमच्या ह्या वातावरणान, जें कितें आमी कुसोवन उडयलां आमच्या प्रशासनान, तें सारकें करपाचें. हें करपाक भाव भयणीनो आमकां जण एकल्याक आनी प्रशासनान आसात तांकां आमी ही कृपा दी म्हूण मागुया. आनी जेजूच्या मागण्यान आमी सगळीं एक जावं आनी एक जावन आमी आमची फुडली यात्रा करूंक आमकां कृपा मागता आसतना आयच्या स्तोत्राचो जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येता. सगल्यांक भोव करून जांचेर आड नाका जाल्लीं आयज कंप्लेनां घातलेलीं आसा तांकां देवान राखून घेवंक आनी आमी देवाक सदांच शरणां रावंक आमकां कृपा मागुया.